हॅलो मोगेश्वरा कशें आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत। आदले फावटी हांवें तुमकां देवान 6व्या दिसाच्या पयल्या भागांत कितें सकट आसलें म्हणलें ತಿಳಿಸಿल्लें। आज हांव तुमकां देवान 6व्या दिसाच्या दुसऱ्या भागांत मनशाक कसो रचलो म्हूण पळयता। ह्या विशयांत पवित्र बायबलांत पोरन्यासोल्याच्या उत्पत्ती ग्रंथाच्या दुसऱ्या अध्यायात वचन 7 आमी अशें वाचता। वचन 7 तेन्ना सरस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो। आमी आतां वाचल्या बरी देवान मनशाक कसो रचलो। देवान कितें केलें भुमींतावन माती काडून तातूंत आपणाक जाय तशें रूप करून ताका मातें कान बावळे ओठ पाट बोटां हातांक आनी पांयांक बोटां केलीं आनी ताच्या नाकाक आपलो श्वास म्हणल्यार श्वास ताच्या नाकांत फुंकलो। आतां त्या रुपण्याक जीव आयलो। अशें देवान कितें केलें आपल्या दैवीक सकत जाल्ल्या आत्म्याक ताचेर दिलो म्हळ्यार मनशाक दिलो। अशें देवान मनशाक आपल्याच सारकें रचलें म्हणल्या विशयांत फुडल्या व्हिडिओंत कळयता। हें म्हजें चॅनल लायक करा, हेरांक तुमच्या इश्टांक शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा। देव बरें करूं। बाय।